आमी आतां आयिल्ले आसा इफी 2025 आनी तुम्ही पळयतात म्हाज्या फाटल्यान जे आहा दोन जे आसा ते वेगळे हांगासर तेंच्यांनी लायटी केल्ली आसात आनी ही आसा कंपल ग्रावंडाचेर आतां आमी सद्या आमची गाडी जी आसा ती पार्क केल्ली आसा कंपलान आनी हांगाच्यान आमकां आतां चलत वयचें पडटलें. अंदू जी लायटी आसा ते वेगळे तरेच्यो घातलेल्यो आसा. कलाकार तुमी वचपाचें आसा आनी हांगासर एक स्क्रिनींग जावपाचें ताका लागून आमी आतां कला अकादमीच्या भितर पावलेले आसा. तुमी पळोवंक शकतात जे लोक आसात ते हांगासर गर्दी करून आसात. लोक वेगळे इल्युजन्स हांगासर पळोवपाक आयिल्ले आसा आनी हे मोस्टली चडशे लोक जे आसात ते वेगवेगळ्या भागांतल्यान हांगासर आमच्या गोंयांत आयिल्ले आसा आनी जे आसा ते आमकां एक घालून पळोवपाक मेळटा आनी हांगासर आमचो इतिहास दाखोवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. म्हणजे जे पयलींचे स्टॅम्प्स आसा ते आमकां हांगासर ह्या स्क्रिनीचेर आमकां पळोवपाक मेळटा. तशेंच मुवी बद्दल आमकां हांगासर ह्या स्क्रिनीचेर आमकां हांगासर म्हायती मेळटा आनी सगळो इतिहास जो आसा तो ह्या बोर्डांचेर लायल्लो आसा. वेगवेगळे तरांचे जे इतिहास आसा आमचो फिल्मांचो जावं बाकीच्या गजालींचो तो हांगासर तांच्यांनी दाखोवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. हो जो आसा दालन जो आसा तो कला अकादमीन आसा. फर्स्ट टायम जेन्ना हांगासर इफी जाली तेन्ना इतली तिजो भव्य दिव्य शुभारंभ म्हणजे पळोवन कितलेशेच लोकांनी सांगले की जो वेन्यू आसा परमनंट वेन्यू आसा तो गोंयांत जावचो आनी ताच्या उपरांत 2004 उपरांत जी इफी जाली ती आमच्या गोंयानूच परमनंटली हांगा जाली. पूण आतां आमी पळयतात आय डोंट नो बजेटाक लागून पूण जो क्रेज आशिल्लो जाका लागून इफी जी आमची परमनंट आमच्या गोंयाक लागून आयिल्ली म्हणजे एक ट्युरिजम सॅक्टर म्हणून म्हणजे जावं गोंयाची लोकेलिटी पळोवन हांगासर जी वेन्यू आसा तो परमनंट हांगा केल्लो पूण आतां तो क्रेज आसा तो आमकां हांगासर पळोवपाक मेळना. जी इफी आसा ती पळोवन अशें दिसता की फक्त हे स्टॉल्स दिसता बाकीचे एंटरटेनमेंट प्रोग्राम जे आतां 2 दीस जाले हांगासर कांयच जायना. ही स्टेज लायलेली आसा फुडें आनी फाटल्यान जी आसा ती स्टॉलां खावपाची म्हळ्यार हो फूल हो जो आसा आमी फूड फेस्टिवल म्हणूंक शकतात. फूड फेस्टिवल जो आसा तो भितर आसा पिक्चरां आनी भायर जे आसा लोकांक फूड फेस्टिवल आमकां पळोवपाक मेळटा.